Let the same mind be in you that was in Christ Jesus, who being in very nature God did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Therefore God exalted him to the highest place, and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
उतरां जी आमकां आयज मेळटात हाच्या पयले वाचपान ती आमच्या गायनाच्या जैलाचेर F8 जेजू सोमी ह्या उतरांत आमकां मेळटात. तर पयले स्वातेर हेंच देवाचें उतर जें आयज आमी पयले वाचपान वाचतले तें हांव इल्लोसो भाग ताचो वाचतां. घेवन फिलिपकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाच्या स्वयंभाचो तरी ताणें देवाची गोत आशीन सांबाळूंक ना, पूण गुलामांचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन मरोपर्यंत तो एका कुर्सार मरोपर्यंत तो खालतो जावन ह्यावन ओदीक तो लीन जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. हे परी स्वर्गार संवसारांत आनी संवसारा खाल आसलेल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची. देवाचे बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता सुमी म्हूण सगळी जिबेन पळगुटचें. देवाचें उतर हें. देवाचे वोट कर. आमी हें गीत जें आमच्या टीव्हीचेर पळयता तें गीत आमी म्हणुया. Baba's moime porgo hora. Baba's moime porgo hora. Jesus somi, Jesus somi. Deva soim koren stace. Tori deva hakor bihig dor Jesun bodai dako hoilina. Dusra bas आपणाक निगूत खाली करून चाकरांचे रूप ताणें घेतले. मनशां बरी चाकोर जालो. मोगाळ बावणीनो हें गीत कितें भाशेन आमकां जेजून कशे भाशेन आपल्याकूच खाली केलो, आपल्याकूच रितो केलो आनी हाका लागून देवान ताका मोहिमेन भरलो हाचेर लक्ष घालपाक आपयता. आमी जाणो जेजू जल्मलो तेन्ना न्हंय पोलासींत पूण गोरवाच्या गोट्यान जल्मलो. येदो व्हडलो देव एका गोरवाच्या गोट्यांत. मनशांनी ताका स्वाद दिवंक ना. जुजे आनी मारिया जायते कडेन भोंवली जेजूक स्वाद सोदपाक, पूण सगळ्यांनी दारां बंद केलीं आनी म्हणलें आमगेर स्वाद ना. आनी येदो देव एका गोरवाच्या गोट्यान जल्मता. मागीर जेन्ना जेजू वाडटालो तेन्ना जायते फावटी ताजे शीस म्हणटात, सायबा आमकां तुजो पाटलाव करपाक जाय.
पूण जेजू म्हणटा सुकण्यांक घोंटेर आसात, कोल्यांक दोली आसात, पूण मनशाच्या पुताक तकली तेंकोवंक जागो ना. आनीक निमाणे फुडें आमी जाणाव जेजूचें मरण, कसलें कश्टांचें ताचें मरण, चोयत्यांचो मार, आंदर बारादी कुरीस, आनीक विंगडो कसो ताका कुर्सार मारतात. हें जावन आसा जेजूचें हालतीपण. आनी ताचे पयलीं निमाण्या जेवणार ताणें आपल्या शिसांक व्हडली देख दिली. आपल्याच आपूण गुरू जावन ताणें शिसांचे पांय धुले आनी हो मोग ताणें दाखयलो दुसऱ्या सवें. तुमकां व्हड जावंक जाय जाल्यार तुमी हे भाशेन दुसऱ्यांची सेवा करची. कांय तुमकां परतून मागो नासतना. तर हें जावन आसा जेजूचें हालतेपण वो ताचें रितेपण, एम्प्टीनस. आनी तो इतलो खालती, इतलो रितो जालो देखून देवान ताका मोहिमेन भरलो. इतली मोहिमा जेजू सोबीं आसा की सगळीं दिमी ताका, सगळीं मनशां ताका दिमी मोडटलीं. पयले वाचपान आमकां मेळटा स्वर्गार, संवसारांत आनी संवसाराक खाला आसलेल्या सोगट्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची. आमी जाणाव स्वर्गार दूत आनी सगळे सांत भक्त आसात ते जेजूक दिमी मोडटात, जेजूची तुस्त गायतात. हांगा आमकां मेळटा संवसाराक खाला पर्यंत म्हणजे इफेरनांत पर्यंत मुगळ बाबल्यो जे देंवचार आसात त्या पर्यंत तोच म्हणटात जेजू सोमी म्हूण. कित्याक जायते फावटी जेन्ना जेजू देंवचार काडटालो हे देंवचार जेजूक भियेताले आनी हे देंवचार पासून जाण आसले जेजूक पदवी आसा म्हूण. इतली पदवी जावन आसा जेजूची. आनीक आयज निमाणे फुडें जेजू संवसारांत पासून आसात. जेजू म्हणटा सगल्यांनी जेजूक आपल्याच्या नांवाक दिमी मोडपाक जाय. म्हणजे आमी इश्टानो, तुमी जाणात जो मनीस आपल्याकूच खाली करता ताका देव आपले कुरपेन भरता. आमी दिसपट्टी आमकांच खाली करपाक जाय. एक एग्जाम्पल आमी घेवंक जाता तें म्हणल्यार आमच्या मोबायलाचें. हो मोबायल जरी तर आमी मोबायलान जे आसा ते डिलीट करिना, खाली करिना जाल्यार तो मोबायल हँग जाता, तो मोबायल चलोना व ताका वायरस येवंक शकता. ते भाशेन दिसपट्टी आमी बी आमकांच खाली करपाक जाय. राग आयलो मनशाचो
कोणाक कितें म्हणलें वो दुसऱ्याने म्हाका दुखयलें काळजांत घेवन रावंक फावना. दिसपट्टी जरी तर आमी आमकांच खाली केल्यार देव आपलेच कृपेन आमकां बोगता. इतलीच न्हय, देवाची मोहिमा आमचेर येता. देव आपली पदवी आमकां दाखयता. आनी ह्या दिसांनी जेन्ना ह्या व्हायरसाक लागून आमची भिरांत आसा, तरी पूण हांव म्हणटलो आसलो जेजूची पदवी आमी ओळखुया. तरी तर स्वर्गार संवसारांत निफेरनान पासून जेजूक दिमी मोडटात. किती व्हडली जेजूची पदवी. बरे वेळार खंय आमी आमकां आडकोळ जाता आमकांच खाली करपाक. आनी आमी जाणां जितले आमी आमकांच खाली करता देव अदीक अदीक आपली कृपा आमचेर वजयता. The more we empty ourselves, the more God fills us with His grace. तर ह्यो इलोसो वेळ जो उरला जेजूक हो करून जेजूच्या आत्म्याक आमच्या जिवितान येवकार दिवया. आनी दिसपट्टी आमच्या जिवितान जें कितें आमी घेवन आसतात, राग, दूख आनी वायट वस्तू, त्यो खाली करुया पवित्र आत्म्याच्या बळान. आनी भाशेन तोच जेजू आमकां जण एकल्याक आपले कृपेन भरतलो. कित्याक जेजू जावन आसा सुमी, जेजू जावन आसा पदवीदार. देवाचीच मोहिमा आमच्या जिवितान उडकून पवित्रत्वी जावन आसा पदवीदार. ताचेरूच पातयेवन जिवीत फुडें व्हरूंक आमी सगळीं म्हणुया महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.
आपयाय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मेसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता घोटघोटीतार वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता घोटघोटीतार बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचेही नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोरबा देवाचो मुख आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवेही आसो. तुमचे सवे आसूं. मोगल बाबणो जो आपल्याकूच खाली करता देव ताका उंच उंच उबारता आणि हेंच जेजून आपल्या जिवितान दाखयलें. आपूण देव आसून सारको खाली जालो आनी देवान ताका सगळी मोहिमेन बोल्लो. तर आमच्या जिवितान सराव हेंच खालतेपण आमी ओळखून घेवया आनी जेजूची पदवी आमी ओळखून घेवया. जेजू पदवेदार हाच्या पयली पासून आमकां मेळटा. स्वर्गार संवसारांत आनी इफेनांत पासून सगळीं ताका देमी मोडटात, इतली पदवी ताका आसा. तर आयज आमी जेन्ना आमचे भयणीचो रिता मारिया रिता फेर्नांडीस हिचो 1 वर्साचो मरणाचो उगडास करता तेन्ना हेंच भाग आमचे भयणीक फावो जावंक, सरकार जेजूचें रूप पळोवंक आनी दिसपट्टीन देवतां बरोबर तिणें जेजूची मोहिमा गावूंक हें भाग तिका मेळूंक तिचे पासून आमी साथ मागुया. आनी मिसान फावती परी मांडकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार गोडेक म्हजे ग्रेस्कायक लागून वो म्हज्या नांवाक लागून वो म्हजे दुसरे वस्तूंक लागून हांव गोरवान वो पदवीन बोल्लां. जाते फावटी हीच पदवी हांवें हे पदवेक लागून गोडी दुसऱ्यांचेर केस्यो घातल्यात, दुसऱ्यांची स्वात मोजी केल्या, भाटां दुसऱ्यांची गोर मोजी केलां. वो पयशांची बोडाय दुसऱ्या मुखार हांवें दाखयल्या, ग्रेस्कायची बोडाय देवा लागीं बोगसुणें मागुया. आनी देवाची बोगसुणें दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गिन्याव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट हातान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. हे पासो बागेन सुद्दां सांगपा बरी सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutur, somia kakutur, somia kakutur. Krista kakutur, Krista kakutur, Krista kakutur. Somia kakutkur, somia kakutkur, somia kakutkur. हे मिसांत आमी मागुया. मारिया रिटा फेर्नांडीस आमचे भयणी पासत आयज 1 वर्स तिका बरदा सोंपल्यार देवान तिका बेगीनूच सरकार स्वाद दिवंक जे पासत ते मिसांत मागतना तिच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. बोजळ बापा मारिया रिता तुज्या दुवेच्या मोडण्याच्या दिसाचो आयज आमी उडास करता. जे मितमे नाशिल्ले काकुतीन तिका विंगोय आनी तुज्या भक्तां सांगाती सासणेचें सूख तिका फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासना. आमेन.
भाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणींनो, तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाचे सोयबाचो. तरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्याहून अदीक तो खालतो जालो. मरण पर्यंत आनी खुर्सार मरो पर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गांत, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इश्वर म्हूण सगळे रोसणेन परगटचें. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो: व्हडले सोबेन सर्वेस्परा, तुजी स्तुती आमी करतल्या. परतून म्हणयात: व्हडले सोबेन सर्वेस्परा, तुजी स्तुती आमी करतल्या. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गरिबांक दादोशी जाय सोर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोडटात तीं ताका वाखाणटलीं. तांची काळजां शांतीन जिवन सदांकाल. जबाब: व्हडले सोबेन सर्वेस्परा, तुजी स्तुती करतल्या. सगली प्रितूम शेकांशेक सर्वेस्पराचो उगडास करूं. ताचेशी परतून येतली. सगलीं राष्ट्रां मेलून ताका पांयां पडटलीं. कित्याक सर्वेस्पर राजवट चलयता. राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. जबाब: व्हडले सोबेन सर्वेस्परा, तुजी स्तुती आमी करतल्या. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बालां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिणकान सर्वेस्पराची खबर परगटतली. अजून जल्माक येवंक नासलेले पोरचेक ताचें बरेंपण अशीं गाजयतलीं. हें सगलें केलां सर्वेस्परान. जबाब: व्हडले सोबेन सर्वेस्परा, तुजी स्तुती आमी करतल्या. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. कोश्टवतल्यानो तुमी, बार वायटल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. बरोबर जेवणाक बसलेल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसत तो सुभागी. पूण ताणें ताका सांगलें, कोण एकल्या मनशाक एक व्हडलें जेवण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात, सगळें तयार जालां. अशें आपयल्ल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगो जातूच ताणें आपल्या चाकरांक धाडलो.
पूण सगळेच एक सारके निबाद येवंक लागले. एकल्यान म्हणलें, हांव भाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका बोगूस म्हूण उपकार मागता. दुसऱ्यान म्हणलें, हांवें पाड्याचीं 5 जोतां विकतीं घेतल्यांत, तीं तपासूंक वेता, देखून म्हजें वायट धरूं नाका, म्हजे उपकार मागता म्हूण मागता. तिसऱ्यान म्हणलें, हांव लग्न जालां म्हणटच म्हाका येवंक जायना. हें सगळें चाकरान परत येवन आपल्या दोनयाक कळीत केलें. तेन्ना जीव पिंडोतल्या गोरकारान आपल्या चाकरांक म्हणलें, नोगराच्या वाटा तिट्यांनी बेगीन वच आनी गोरिबांक, पांगड्यांक, कुड्ड्यांक आनी तोट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हणलें, दोनया, तुवें म्हणलोय तें हांवें केलें, तरी आसतना आनिकूय स्वाद आसा. आनी दोनयान चाकराक सांगलें, रस्त्यांनी आनी ओडपांनी वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवंक बोड कर. आपुणल्या भितर एकलो तरी म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ पडतो महान हे. Wakani tuka Kristo. मोगळ बाबून एक पावटी एक गोव देवाक असो कंप्लेन करता. म्हाका खरेंच वाज आयला हें गोवाचें एक गोरकार कसो ह्या संवसारांत रावून काम करपाक. सद्दां दिसपटी वच सकाळीं ऑफिसांत, मागीर ऑफिसांत तुका जायतीं खूस करचें पडटात आनी मागीर घरा यो केन्ना बायलेंची उतरां आयकूंक पडटा. देखून म्हाका नाका दादलो रावपाक, म्हाका बायल कर. जस्ट टर्न मी इंटू अ वुमन. आनीक देव म्हणटा, बरें आसा, तुका बायल जावपाक जाय न्हू, फाल्यां सकाळीं तुका हांव बायल करतां. आनी हो मनीस मोगळ बाबलिंडो सकाळीं बायल जाता. आनी तुमी जाणात सकाळीं बायलेंचें काम, सकाळीं फुडें उठपाक जाय, नास्तो तयार करपाक, जावं भाकरी करपाक जाय, मागीर चाव करपाक जाय, कोत्ता. आनीक मागीर भुरग्यांक इस्कोलाक वचपाक तयारी. भुरगीं उठना जाय ते पयलीं उठावंक जाय ताका. आनीक भुरग्यांक घेवन वचपाक जाय इस्कोलांत. मातशें इल्लोसो वेळ रावले उपरांत परतून ताका हाडपाक घरा येवपाक जाय, रांदूंक, मागीर घर साफ करपाचें आसा काम. आनीक जेन्ना भुरग्यांचो वेळ जालो तेन्ना ताचे पयलीं घोवाक ऑफिसान वचपाक सगळें तयार करपाक जाय. घोवाचो नास्तो, ताजी सगळी वस्तू काडून दवरपाक जाय. आनीक उपरांत जेवण रांदले उपरांत भुरग्यांक इस्कोलाचें हाडपाक जाय दनपाराचें. दनपाराचें हाडटकूच भुरग्यांक हे भाशेन जेवंक जाय, जेवंक लावंक जाय. आनी मागीर जेवल्या उपरांत इल्लोसो विसो घेतकूच ताका परतून ट्युशनाक पावोवंक भुरग्यांक. आनी परतून मागीर घरा यो, दनपारचें साफ कर, सगळें साफ सफाई कर, आनी कितें रांदपाचें आसल्यार रांद सांजे. आनी तितलें म्हळ्यार जातात सांजेचीं जावं 6-7 वरां. तेन्ना भुरग्यांक परतून ट्युशनाक हाडपाक जाय. आनी तितलें म्हणसर घोव येता. घोवाक इल्लोसो वेळ दिवपाक जाय. आनी मागीर भुरग्यांक न्हाणोवपाची तयारी. आनीक घोवाकूय बी जेवण रांदपाचें. इल्लोसो वेळ जेन्ना मागणें बी कोतकूच ती सांबोरी रातचें जेवपाचें. आनी इतलें म्हणसर घोवाक इल्लो आतां वेळ दिवपाक जाय, घोवाक आयकपाक जाय, इल्लोसो मोग करपाक जाय. आनी सगळें कोत्ता म्हणसर हो दादलो, ताका बायल केल्ली देवान, सारको तोखता. आनीक म्हणटा, सायबा नाका म्हाका, हांव दादलोच आसल्यार बरो, फाल्यांतन परतून म्हाका दादलो कर. मोगळ बाब न्हू, आमी जाणा हें जावन आसा की आवयचें जिवीत. आमकां सगल्यांक एक आवय मोलाची. आनी आमी जाणा एक जेन्ना हे पयल्या बासपान आमी नियाळ्ळां, कशे भाशेन जेजून आपल्याकूच खाली केलो आनी हाका लागून देवान ताका वयर वयर उबारलो. एक आवय आपल्याकूच खाली करता. आपल्या पयल्या स्वातीर 9 म्हयन्यांक एका भुरग्याक कुसव्यांत, जेन्ना एक भुरगो कुसव्यान आसता तेन्ना कितले त्रास एके आवयक. तिच्यांनी आपणाक जाय ती वस्तू खावंक जायनात.
कितल्या सॅक्रिफायस करपाक जाय. जेन्ना डॉक्टर सांगता पळय तुका बेड रेस्ट जाय, तुवें हालोवंक फावना, तुवें खंयसर वचूंक फावना, आनी जायते पडे हांव पासून पळयता कितल्यो सॅक्रिफायस करता तांची आवय भुरग्याक लागून. बेडाचेर भाशेन कितले म्हयने तांकां रावचें पडटा. आनीक जेन्ना भुरगो वाडटा तेन्ना आसतना जेन्ना भुरग्याक जल्माक हाडलो तेन्ना रातीचे राती ही आवय जागरण करता. जेन्ना जायते फावटी दुयेंस जाता, भुरग्याक जोर येता वो कसली पिड्यां येता तेन्ना रातचें जागरण करून ही आवय एक भुरग्याचो सांबाळ करता. इतलेंच न्हय, म्हाका दिसता एक आवयक जाय आपलो भुरगो बरो फुडार केलोलो भुरग्यान, बरें इस्कॉल शिकोवप ताका दिता. आनीक हे भाशेन आपल्याच पांयांचेर रावपाक आवय ताका आदार करता. बापूय करता पूण आवयचो मोग, आवयचो तेंको चड. आनीक उपरांत आमी जाणा जायते फावटी हे आवयचो मोग मागीर भुरगो विसरता. जेन्ना काजार जाता तेन्ना वो बायल येता तेन्ना घरा आवय म्हजे पासून कितें केलां तें सारकें सगळें विसरता. आनी हे भाशेन जायते त्रास आवयक दिता. पूण आमी जाणा जरी तर तुमी आजिरांत वचो जाल्यार आमकां मेळटा कितल्यो आवयो आयज काल रडटात. हांवें कितलें म्हज्या भुरग्यां पासून केलें पूण एक फावटी पासून हो भुरगो म्हजी खबरेक येवंक ना. म्हाका हांगासर हाडलां, आजिरांत घातलां एक सांबण कशी, पूण एक फावटी म्हजे पासून खबरेक येवंक नाका लागून हांव दुखी जाता. कितलींशींच आवय बापूय अशें म्हणटलीं आसतना तुमी जाणात एके आवयचें मोग जावन आसा एका देवा सारको. कोणें म्हणलां बिकॉज गॉड कॅनॉट बी प्रेजंट इन एवरी ह्युमन बींग, दॅट्स वाय ही क्रिएटेड अ मदर इन हीज प्लेस. देवान एके आवयक जल्मा काडल्या आपल्याचो रूपकार कसो. तर जेन्ना आयज ही आमी हे पयले पासून नियाळटा तेन्ना एक जे भाशेन जेजून आपल्याकूच खाली केलो, आवय आपल्याकूच खाली करता. तर आवयचे उपकार बो करून आवय बापायचे उपकार केन्नाच आमी विसरचे न्हय. देव तुमकां जरूर आशिर्वादांनी कुरपेन भरतलो. आनीक हांव जाणा आमची भयण रिता जेन्ना हांव गेल्ल्या वर्साक पयलीच फावटी फिरगुजेन आयलो तेन्ना ही बरी नासली. तिच्या घरच्यांनी तिका जायतो सांबाळ केलो तिचो. ती पिडेर आसा म्हूण तिका हे भाशेन आजिरान घालूंक ना पूण जायतो सांबाळ केलो. आनीक एक हाका लागून एक हांव म्हणटलो आसलो देवान तिका बरें एक मरण फावो केलें. तर तिच्या पासत मागतना तिच्या घरच्यां पासत मागुया. आनी भाशेन हें मरण आमकां सगल्यांक आसा जे भाशेन काल आमी नियाळ्ळां. आमकां सगल्यांक मरपाक जाय आनी एक नवें जिविताक आमकां एक देव आमकां फावो करतलो नवें जिवीत. तर हेंच नवें जिवीत आमचे भयणीक जेजून लाबूंक आनी सगळीं तिची पातकां भोगसूंक आनी आमी दिसपटी आमकांच खाली करून एका दिसाक तेच जेजूचे मोहिमेन आमी आसूंक देवाची मजत आमकां मिसांक मागुया अशें सांग. Nihirmo Betonia Soryachi Somia Sesoti Gorloli Tachi Con Able Maslogo म्हजे बाबू आमचे बलिदान सूर पविता देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या या किपोवी सोबेच्या दवा सोरेस प्रमाण घेऊ. सर्वेस्परा रिता तुझे दुवेच्या मरणाच्या वार्षिक दिसा आमी तुका बोंबता त्या फारीकपणाच्या आनी वांकणेच्या योजना वरवीं तुझ्या भक्तां बरोबर सासणाक तुका वांकणूक दोळाळपणी तिका व्हर. ह्या आमची कालती मागणी मानून घे तुझ्या पुता जेजूचें नांव पी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसू. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र सासूचे देवा सोब काडीन सोबताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या बोरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आमच्या फायऱ्याचो. मरण आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा तरी तुजे कोनवळायेन जेन्ना पातकांक लागून मरणाच्या घासाक आमी सांपडटा तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताचे सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. हे पासो देवदूतान भक्तां सांगाती प्रितुमी निरंतरी तुजी सुदी आमी गायता. Sorgani संसार मला तुझ्या स्वयंभवा. Sorgani संसार मला तुझ्या स्वयंभवा. Usurgi tuka soiso. सर्वेस्पराचे नावी येता कासो. सर्वेस्पराचे नावी येता कासो. Usurgi tuka soiso. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट बरोवन सोसूंक गोंयच्या आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोत म्हणची. तेचपरी जेवणाचोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियेयात ही म्हज्या रगताची खालज. नवे आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षणी मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें बारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी दुसरो जबाब दिवन बाबाचो गुट पुरो करूया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी हेंकां जितलें पियेताव तितले फावटी तुवें बोबो आनी सोर आमी तुजें मरण पुरो करता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मा बरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास दवरल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी शागुती मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजे पयसोडीत मुगा मोड पडोवंक फावो कर. सर्वेस्परा तुजे चाकुनी रिताची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतल्या आपूण वेल्यार आयज एक परस पडटा. जशी पवित्रां बरोबर जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं.
हांगा एकटे जाल्यांची सगल्यांचेर आमची दया करून आमी मागता अशें हांकां मरे देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दोन प्रतांनी सर्व काडे तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासुच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासुच्या ससना आमेन. आमच्या जिवितांत जे भाशेन देवान जेजून आपल्याकूच खाली केलो दिसपट्टी आमी आमकांच खाली करून देवाचे मोहिमेक दिसान दीस आमी वाडूंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटाना मागुया आमचे बाबा आमच्या बापा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार सोर्बेस्पर आसो वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबस्की आमकां दिसगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ता शेणेक आमी बोर भाशेन उतरेक तावन तर आमकां तुज्या दाक आकलो ती सोर पातकांनी स्टोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय त्या रासोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाची आसा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभूत चलयता सासूच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवय आसूं तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिरी शिरी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रोगोता हांव शेंग वेता ती म्हज्या जोडटी आनी खास सड्यान आसा पूण तशी काकूती म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळत दिवं हो जण आसा जिव जेजू आपल्याकूच देव आसून आपल्याकूच खाली केलो आनी बापान ताका सगळी मोहिमेन बोल्लो ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळची नवतली. म्हज्या जेजू वो पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यात शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो गोड सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सरपूस कोत्तल्या वयजा हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बिनोया प्रार्थुया प्रितीचे बापा मारिया रिता तुजे दुवे खातीर भिटरलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोयर मारून घे आनी तुजे काकुतीन तिची पातकांची स्वरूप कोता दोन काडून आमी मागता तुज्या पुताची तुजी नावे
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे हासू तुमची सोवे आसू. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्याच क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उडक. Cristaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोजें तारण कर. क्रिस्ताच्या रक्त म्हाका दातोस कर. नानोय म्हाका उद्धार कोण बोलाचो. Papas mój mig por gorgorał. Papas mój mig por gorgorał. Jesus sobre, Jesus sobre. Devoție soim orestance. Dori devan vor mi que. Jesus border.